Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. TMC हेजो खरो अर्थ टेम्पल, मॉस्क आनी चर्च, जेतूं भितरूच सेक्युलरिजम हो आयलो आनी एक सेक्युलर पार्टी जी आसा तेका जर एंटी हिंदू पार्टी म्हणून प्रोजेक्ट केलें जाल्यार हेतून कोणाची मूर्खपणां हें हांव तुमी ठरोवपाची. जर भारतीय जनता पार्टी हिंदू खातीर आसा आनी हिंदू खातीर जर काम करता जाल्यार तेंच्यांनी सगळ्यान पयली एक गोश्ट क्लियर करची, आज पर्यंत हिंदू खातीर तेंच्यांनी कितें केलां? पुर्वे कडल्यान, म्हणजे पूर्व दिशे कडल्यान पश्चिमेक ज्या बायलेन नदर मारली ममता दिदीन आनी तिका दिसलें की ही पार्टी आमी हांगा हाडपा जाय, कित्याक हें बीजेपी सरकारान जें कितें चल्लां, गोंयकाराचेर जे कितें अन्याय जाता, तेतूंतल्यान तांकां भायर काडपाक. हे जे ममता दिदी जे बायल मनीस, गोंयचो हो कल्चर न्हू. बायल मनीस जेन्ना गोंयान येयली तेन्ना तुमी काळे झेंडा करून दाखयले लोकांक. म्हाका हो गोंयचो, गोंयकाराचो कल्चर न्ही, गोंयकाराची हें लायफ न्ही. तशें जेन्ना आज एमजीपी पार्टी एलायन्सान आयली आमच्या बरोबर, टीएमसी पार्टी बरोबर, तेन्ना म्हाका दिसता बीजेपीची बुन्याद हाल्ली. इतले मजगती गोंयचो आदलो कायदो मंत्री शेख हसन हरुणाच्या चल्यान मुरगांवच्यान टीएमसीच्या तिकेटीचेर वेंचणूक लडोवपाचो हावेस उक्तायला. तो खंय गोंय टीएमसीचो फावंडर मेंबर. ऑक्टोबर 27, 28 आमी प्रवेश घेतला तृणमूल काँग्रेसान because Didi Mamata Didi appeal to us, her program and her platform, and we have been always connected with the people of Mormugao. पापा शेख हसन हारून सदां इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर आशिल्लो. ताका बरे रस्ते जाय आशिल्ले आनी इन्स्टिट्युशन्स जाय आशिल्ले, so many things which had in mind. I and my colleagues, my co workers, we are the founding members of the TMC Goa. आमी टीएमसीचे कार्यकर्ता आनी if TMC reposes faith in me, definitely will be in the field fighting for the elections.